नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। 17 वर्सांचे पिरायेचो धंदेकार NS दिलानाच्या कुणा संबंधान म्हापशेच्या पयल्या पावंड्याच्या कोर्टान दुबाव आसलेल्या तिसऱ्या गुन्यांवकाराक सोमारा दीस सांपडायलो। त्या कुणाच्या 3 साताड्या उपरांत 24 वर्सांचे पिरायेच्या कुणाल काटिकाक सांपडावंक कुणाची ती केस सुटावी जाली म्हूण गोंयचे पुलिशेन सांगलेलें। गुन्यांवकारी पडून भोंवतालो आनी तो मध्य प्रदेश आसा म्हूण पुलिसेक दुबाव पडलेलो। मध्य प्रदेशांतले पुलिशेच्या आदारान फेब्रुवारीची 24वीत दोनपारां गुन्यांवकाराक सांपडायलो आनी फावो ती रीत पुराय करून ताका गोंयान हाडलो। ओदीक खबर आयकात। Narottam Singh Dhillon, alias Nims Badal, a businessman and nephew of former Punjab CM Prakash Singh Badal, at his Pailanmara village villa in North Goa was found dead with some injury marks on his body on 4th February. In connection to the case, the suspected accused, Jitendra Sahu and Neetu Rahuja, were arrested by the Porvorim police with the help of Mumbai police. During the course of investigation, involvement of third accused Kunal Khatik, native of Datia, Madhya Pradesh, came to light, and he was absconding after commission of above crime. The accused was found absconding at KGF district, Karnataka. The Karnataka police conducted a search and the accused could not be traced, and he was found absconding from KGF area. The accused was later arrested in Madhya Pradesh near his residential house. जैसे आपको जानकारी है 4 फरवरी को एक मर्डर का केस रजिस्टर हुआ था पोरबरी पुलिस स्टेशन के अंदर, और उस मर्डर की इन्वेस्टिगेशन में 2 लोगों को अरेस्ट किया गया था। पहले जिसमें एक नीतू रहुजा और एक जितेंद्र साहू, इन 2 लोगों को हमने महाराष्ट्र पुलिस की मदद से इनको हमने अरेस्ट किया था नवी मुंबई से। उसी के अंदर तभी से हमारी टीम्स कॉन्स्टेंटली जो थर्ड एक्यूज था उसको ढूंढने की तलाश में लगी हुई थी, और इसमें हमें सफलता प्राप्त हुई है। जो थर्ड एक्यूज है इसमें उसको अरेस्ट किया गया है मध्य प्रदेश से। उसकी डिटेल्स हैं कुणाल खटीक, सन ऑफ राम स्वरूप खटीक, उम्र इसका 24 साल, रहने वाला है ये दतिया मध्य प्रदेश का, और इनको इसके घर के पास से 24 तारीख को हमने दोपहर में अरेस्ट किया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है इसके तहत। इसमें मैं बताना चाहता हूं आपके माध्यम से कि कॉन्स्टेंटली हमारी गोवा पुलिस की टीम, स्पेशली लेड बाय PI राहुल ऑफ पोरवरी पुलिस स्टेशन, साथ में PSI मंदार, PSI सीताराम, ASI पवस्कर और पुलिस कांस्टेबल अपापरा, पुलिस कांस्टेबल नितेश, पुलिस कांस्टेबल महादेव नायक और पुलिस कांस्टेबल तुषार, ये कॉन्स्टेंटली इसकी इन्वेस्टिगेशन में लगे हुए थे। साथ ही में जो CMC है, फॉर मॉनिटरिंग सेंटर हमारा नॉर्थ के ऑफिस का, उससे टेक्निकल सर्वेलेंस पे बहुत काम किया गया। कई जगहों पे रेड्स की गई, महाराष्ट्र में कुछ जगहों पे रेड्स की गई, मध्य प्रदेश में रेड्स की गई, कर्नाटका में रेड्स की गई, यहाँ की सब लोकल पुलिस से मदद ली गई। ये करीब 3 वीक लंबा एक ऑपरेशन जो चला है उसको कंक्लूजन 24 तारीख को हुआ, जिसमें जो थर्ड एक्यूज पर्सन था हमारा उसको हमने अरेस्ट किया है, और उसी के साथ इस केस को हम चार्जशीट करके कोर्ट के आगे भेजेंगे। चिकनाचो आनी नुस्त्याचो कचरो कायद्या आड संस्ट्यार हाडून उडयतात ते हालींच सांपडायला। कर्नाटकांतले कितलेच पिकअप तो कचरो घेवन संस्ट्यार उडोवंक वोडीन उबे रावतात। थंयच्या लोकांचे सांगणे प्रमाणे हे कायद्या आड वचपी कोत्तूब 2 दीस पर्यंत चालू आसले। हे अडचणीच्या विशयार मडगांवचे नगरपालिकेन नोंद राड केल्या म्हूण थंयच्या लोकांनी सांगले। त्या वाठारांतल्यान लागू जावपी अधिकारी साबार पावटी पासात जातात खरे, पूण थंयचो कचरो आजुनूय काडूंक ना। थंयच्या लोकांनी हे अडचणी आड आपणाचो ताळो उबारला आनी जाता तितले बेगीन उपाय घेवंक मागणी केल्या। लास्ट 3 दीस जाले हांव हांगा ही गाडी पळयता, कळ्ळें, आनी हाजेर सगळे शिकन घाण ती शिकन सगळे कावळे बशिल्ले आसतात। हे 3 दीस जाले हांव पळयता आनी हांगची घाण हांव पळयता, कित्याक आमी डेली हाजेर पळयतात। काल सानवेळच्यान ह्यो 2 गाडयो आसात। आज आमी ह्या सायडीच्यान सकाळीं वताले तेन्ना हे मुद्दम म्हणलें कितें तें पळोवया म्हणून आमी हांगा रावलीं। फोटो घेतलो, पळोवपाक गेल्यार सगळी चिकन वेस्ट, फीश वेस्ट, बट इट लुक्स लायक चिकन वेस्ट। ह्यो गाडयो अश्योच पार्क करून, कोण तरी लोडेड ह्यो गाडयो अश्यो पार्क करून गेल्यात, कळ्ळें न्ही। आनी हांगच्यान दिसांतल्यान म्हाका दिसता 50 तरी म्युनिसिपालिटीचे ट्रक वतात आसतले।
म्युनिसिपालिटीचे हांगा कंप्लेन केले तेन्ना म्युनिसिपालिटीचे एमई आनी इंजिनियर्स हांगा वयर आसात। हांवें चेअरपर्सनाक फोन करतकीर चेअरपर्सनान एकटो सुपरवायझर हांगा धाडलो। पयलीं ताणें म्हाका सांगलें आपूण एकटे इंजिनियर अजय म्हणटा तो धाडटा, एकटो सुपरवायझर आयलो अब्दुल्ला म्हणटा तो। चेअरपर्सनाक हांवें फोन करून सांगलें पयलीं हांगा यो आनी हें पळय म्हणून। हे दिस इज अ टिकींग टायम बॉम्ब सामको ही घाण। एज अ डॉक्टर आय एम टेलिंग यू, ही जी पळय घाण आसा आनी जेन्ना पळय हे सगळे म्युनिसिपल ऑथॉरिटीजाचे नाका सकल जाता हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ म्हणजे सगळ्यांक हे खबर आसा आनी एवरीबडी इज किपींग क्वायट। एक तर तांकां सगळ्यांक हप्ते पावतात आसतले की आनी आतां आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतकीर अशें कळून आयलां की हो एकटो सलीम म्हणटा भुरगो SGPDA मार्केटाचो आनी सगळे चिकन सेंटरांची वेस्ट कलेक्ट करता। तो ती वेस्ट एका अली म्हणटा त्या भुरग्याक कर्नाटकाक जे पळय व्हरता, कर्नाटकाचो एकटो तो कॉन्ट्रॅक्टर, हितून कर्नाटकाची गाडयांची रजिस्ट्रेशन आसा, तो व्हरता तें आनी तो खंय तरी व्हरता खंयच्या तरी फॅक्टरीन म्हाका दिसता तें फीड बी करपा खातीर। पूण जेन्ना म्हणटा हांव ताका सांगलें तुजो लोडिंग पॉयंट खंयचो, तर लोडिंग पॉयंट म्हणपा लागलो आपल्यालो सनसडो, वयर करतालो ते लोडिंग पॉयंट। हाजो अर्थ हांवें सांगलें तुका म्हणलें परमिशन कोणें दिल्लें हें लोडिंग करपाक, आनी कर्नाटकाची म्हणलें व्हेकल्स वयर कशी पावतालीं, बिकॉज दीस एरिया वी डोंट अलाव एनीबडी। तर कर्नाटकाची व्हेकल्स म्हणल्यार तसले आमकां खंय चीफ ऑफिसरान परमिशन दिल्लें आसा। तर ताका हांवें सांगलें आतां म्हणलें प्रेस आयिल्लें आसा सगळें, तूं म्हणलें इमिजिएटली यो हांगा आनी खंयची चीफ ऑफिसरान तुका परमिशन दिली तें आमकां म्हणलें दाखय। तर ताजे कडेन उत्तर नाशिल्लें, नाल्यार म्हणलें तुजेर अरेस्ट वॉरंट येतलें फॉर इलिगली डंपिंग द वेस्ट हियर। तर तो म्हाका सांगता काल हे दिसा म्हणपा लागली तें वयलें बंद आशिल्ल्यान आमी म्हणपा लागली लोडिंग हांगा करतात आनी ह्यो म्हणपाक गाडयो बंद पडिल्ल्यो। आणि हे सगळे दिस हॅपन्स अंडर द नोज ऑफ द म्युनिसिपल ऑथॉरिटीज। हांगच्यान एमई पास जाता, गाडयो पास जातात, इंजिनियर्स पास जातात, सुपरवायझर्स पास जातात, लेबर पास जातात। बरें तांचे जर हांगा जर हिंदुस्तान वेस्ट मॅनेजमेंट सोल्युशनाचे जे पळय लोक हांगा आसात हू आर डुईंग दीस, तांगेले काय म्हाका हे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे तांगेले म्हाका दिसता तो सांगता म्हाका आमी सुद्दां फोटो काढून म्हणटा आमी चेअरपर्सनान तुमच्या म्युनिसिपालिटीक धाडल्यात, कोण येवना म्हणून पळोवपाक। मॅडम सध्या कितले गाडी आयल्यात? सध्याचे पळय आतां 3 आसा, ही फर्स्ट आशिल्ली, ही लास्ट 3 काय 4 दीस आसा। Watch on Herald TV. कायद्या आड गोंयान प्रवास कोत्ता देखून ऑल गोवा टॅक्सी एसोसिएशनान मंगळारा दीस एक ट्रॅव्हलर बस पत्रादेवी चेक पोस्टाचेर आपणाच्या ताब्यात घेतली। त्या आंकड्याचे नंबर प्लेटीची आनीक एक गाडी महाराष्ट्रांत भोंवता म्हूण तांणी सांगले आनी तातूंतल्यान कायद्या आड चलपी कारभार नदरे मुखार आयले। कायद्या आड दोंडो करपी महाराष्ट्राच्या ह्या चलोवप्या आड कोर उपाय घेवंक एसोसिएशनान मागणी केल्या। ही गाडी हांगासर डिटेक्ट करून हेंचे कडेन हांगा दवरली। त्याच राती कडेन हे पळया आमचे कडेन हेचो व्हिडिओ आहा, त्याच राती कडेन 18:02 मिनटांनी ही गाडी आमी नरसोबाच्या वाडी वयताना सेम नंबर, ओनरय सेम नंबर, ही गाडी आमी तेजी डिटेक्ट केली, फाटोफाट फॉलो केली जाल्यार ही सेम नंबराची गाडी। आणि ह्या गाडयेचें कितें सांगपा जेन्ना पळय सरांनी गाडी इन्स्पेक्शन केली जाल्यार 9+1 रजिस्टर आसा, पण तेजे टोटल सीट आहा 70, म्हणजे ते अल्टर केला तेणी। सो अशें हे बेकायदेशीर करता की बाबा RTOक पळय हे आतां RTOक हे कळना कित्याक लागून हे सगळें हे चोरयांनी चल्लेलें आसा आनी हेका कांयसो जबाबदार आमचो गव्हर्मेंट आसा। कित्याक लागून हां चेकपोस्ट एकी कडेन पडटा आनी पळवाटो खूब आसा। सो पळवाटाक आतां हेंचे कडेन तितलो सफिशियंट स्टाफ ना की प्रत्येक कडेन घालपाक, आमी हेंकां ब्लेम करिना, पण सांगपाचें एक वायट दिसता कित्याक टॅक्सी आनी प्रायवेट गाडी अशें बिंदास गोंयाचोच बिझनस घेवन चल्ले आनी जे बाबडे आमचे खरे गोंयकार जेन्युइन टॅक्सीवाले जे टॅक्स भरता, जे परमीट काडटा, तांकां बिझनसांक लॉस जाता। ते आयज गाडयो अशी परिस्थिती आला तेंच्यो गाडयो घरा कडेन कुसतात बाबड्यांच्यो। जर बाबा EMI भरतलो जाल्यार पयशे ना, आनी हे असले हे जे चोर बाजाराचो जो धंदो करता पळय ते सुसाट। ह्या नेटवर्की कडेन 25 गाडयो आसात प्रायवेट रजिस्ट्रेशन, हेंचेर मातशें आमच्या ह्या गाडयेक लागून म्हाका दिसता आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो सुद्दां फावर गेल्लो आसा, जो इवन आमचे जे एनफोर्समेंट सेट्रीक साहेब आहा तांकां सुद्दां प्रेशर येयलो, एडिटेक सुद्दां प्रेशर येयलो। हांव कितें म्हणटा, एक महाराष्ट्राची गाडी धरल्या उपरांत ही गाडी रिलीज करपाक असो प्रेशर कित्याक लागून येवपाक जाय म्हाका कळना की बाबा ती गोंयची गाडी न्हू। आनी हो मनीस असो आहा की हो बिनठोकपणे सांगता की बाबा जे RTO जे आसा पळय तांकां आपण गाडयो दिता, आपल्यो तेंच्या सोयऱ्यांक भोंवपाक आपल्यो गाडयो दिता, आनी गोव्यान जाल्यार आपल्याक खंय व्हेलें जाल्यार आपल्याक टेन्शन ना म्हणटा तो। तो मडगांव, वास्को, पणजी, म्हापसा, बिचोली
खंय तेज्यो 4-5 गाडयो धाडटा प्रायवेट आणि भाडे करता आणि चल्लो आणि 10-10 हजार रुपया डिफरन्स. म्हणजे आमी जर सांगले 45,000 आमी सांगता कायदेशीर जे भाडे आसात तेचो टॅक्स बी धरून आमी एज पर द रेट जो आसा तो सांगता. तो 10-10 हजार रुपया देवन भाडे सांगून भाडे घेवन वयता. सो आमची सरकारा कडेन ही गाडी सोडपाची ना. कित्याक लागून ही गाडी एक हो जो लॉ मोडून जे काम करता पळय ही गाडी कशीच सोडपाची ना अशें हांव सरकारा कडेन मागता आणि हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय अशें हांव सरकारा कडेन मागता. केन्ना धरली गाडी? ही 18 तारखेक गाडी आमी धरल्या. आता इले वाहतूक खात्याचे पोलीस बीन कोण येले? एक्शन झाल्या? इन्स्पेक्शन केला. अजून पर्यंत तेचेर काय एक्शन इन्स्पेक्शन केला तेचेर चेसी नंबर इंजिन नंबर तेंच्यांनी व्हेरीफाय केला अशें तेचो रिपोर्ट मेळ्ळा. पण आमी आतां पर्सनली सगळे जे टॅक्सी असोसिएशन आसा पळय ते आमी आतां पर्सनली जनता हातून वयता. डायरेक्टरा कडेन आमी एक लेटर करतले आणि आमचे कडेन व्हिडिओ आसा की सेम गाडी सेम नंबर 2 गाडी सेम गाडी सेम नंबराचे 2 गाडी. मंगळारा दीस चापोरा बाडे बोंदीर वाडो आसागांव आनी अंजुनच्या मुडीजोर वाड्यान रावपी लोकांक PWD मुखार चोडवण केली. इतलो काळ उण्या उदकाक लागून त्रास भोगपी लोकांक आपणाची ओडचोल सुटावी करूंक जाय अशें म्हूण आपणाचे चळवळीक गागर मोर्चा नांव दवरला आनी जाता तितले बेगीन उदकाची पुरवण करची म्हूण मागला. फाटलो 1 म्हयनो अदीकूच उदकाची ओडचणीक सांपडलेल्या थंयच्या लोकांक उदकाचे पुरवणी विशीं निर्णय घेवचो म्हूण मागला. जाय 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 आमच्या उदीक आमकां जाय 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 आमच्या उदीक आमकां जाय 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 आमच्या उदीक आमकां जाय. आता 1 म्हयना वयर जालो उदकूच आमकां सारकें येना. तर तांकां कितें विचारलें जाल्यार ते सांगता 1 मिनीट तांकां विचारल्यार ते म्हणटा कितें पायपां फुटले आनी कितें फुटले. बरें ओके मान्य आहा पायपां फुटतात आमी ना म्हणिना. पूण पायपां फुटलीं तो पळय सुपरवायझर म्हणटा आपणाक स्वता किशोर तो येता 9 9:30 तिका 10 पयलीं येता आनी आमचो जर पयरो आसा आमकां ऑल्टरनेट डे उदक येता म्हणटकूच तो येता आनी ते बंद करता काम करपाक. बरोबर काम करूंकूच जाय आनी ताका जर विचारशी बाबा किशोर आमकां उदक येतलें मरे हें काम करून तुमच्या फुडल्या पयऱ्याक म्हणटा तो. लोकांनी कितले दीस जाले मदीं 4-5 दीस कितें करपाचें? सगळ्यांक टँकराचे म्हणजे आमचे कडेन इतली स्टोरेज कॅपेसिटी ना टँकर हाडून तें उदक स्टोर करपाक. आमचे कडेन आयदनां जाता तसलीं आमी करपाचें कितें? आतां हेणी लास्ट 3 पयरे आमकां अर्दे वर पासून उदक दिवंक ना. हो आमचो मेन प्रॉब्लेम आसलो. उदक सोडा उदक पयऱ्यान सोडटात तें तरी सारकें सोडा. ताका लागून साहेबान सांगलां आपूण आतां तेजे कडेन उलयता इवन कितें कसली डॅमेज आसली पायपलायन कितें तरी आसतना आपूण ताका सोडूंक लायता. आपूण तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता टायम बी. तेच्या फुडें न्यू पायपलायन येतली तेन्ना तुमकां उदक मेळटलें म्हणटा तो. इन्स्टेड ऑफ 3 hours 6 वरां तुमकां उदक गावता. ह्या 2 दिसां तुमकां आतां प्रॉब्लेम जाला न्हू बिकॉज ऑफ द प्लांटाचेर प्रॉब्लेम जाला. तो वालूय मातसो रिपेर करपाक तोय केलो आमी आतां. तर आतां हे जातलें आनी आफ्टर 6 months प्लांटूय रेडी जातला तर तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आतां. त्या खातीर न्हू ती AC लायन आमकां रिप्लेस करचीच पडटली. ती केन्ना केन्ना ती माती जातलीच ती. त्यांच्या वाड्यार कितले वर्स केन्नाच्यान तो त्रास आसा ते सांगता. आतां 10 वर्सां जाली 74ची पायपलायन ती आतां रिप्लेस करता न्हू आमी. ती करता प्लांट रेडी जाता तरी कितले दीस तेणे आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान सांगला जुलै ऑगस्ट पर्यंत कंप्लीट करता. पण त्याच्या मदीं सुटाव कहो की नाही ट्राय टू इम्प्रूव करता न्हू कशें तरी टाकी भरून सुटपाक. वास्कोचो तरणाटो बिल्डर शुभम तेंडुलकरान 14 Junior Mr. India 2024 स्पोर्ट डेन भाग घेवन 4थो जागो जोडलो आनी गोंयच्या खेळाच्या इतिहासान आपणाचें नांव गाजयलें. चेन्नय जालेली बॉडी बिल्डिंग स्पोर्ट डेन गोंयच्या नांवान भाग घेवन ताणें आपणाची डिटाय आनी कोला दाखयली. म्हाका हे ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या दाजी सारकलान JBB गोवा बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन तेणी आमकां बरी फॅसिलिटीज दिली. आमकां वयताना आमकां बरी AC नेली आनी येताना बी आमकां प्लेन हाडलेले. ही म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी खूब हे आसा इम्पॉर्टंट आसा आनी ती म्हाका दाजी सारकलान दिली. ते JBB खातीर खूब हांव हें म्हणटा. JBB म्हाका दिसता हांव ल्हानपणासून हे असोसिएशनाक पळयता जे कार्यरत करता लोकांचे बॉडी बिल्डर प्रमोशन करपाचें कार्य जे करता हांकां म्हाका दिसता सगळ्या युथान आयज इन्स्पिरेशन दिवपाक करता आनी युथान सदांच हे असोसिएशनाच्या फाटसून रावपाचें हांव आव्हान करता सबंद गोंयांत की हें आव्हान तुमी ह्या असोसिएशनाक तुमी तुमचो तेंको दिवचो आनी आपले तरणाटे जे आयज गोंयाक रिप्रेझेंट करून आयज आमचें नांव वयर काडलां तांकां परत एकदां तेंचे कुटुंबाक आनी ताका अभिनंदन करून हांव तेंची तोखणाय करता. धन्यवाद. मंगळारा दीस राजभवनाच्या दरबार बोसऱ्यांत
गोयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायन आपणाचे बेसिक स्ट्रक्चर रिपब्लिक हे 212वें पुस्तक उजवाडा हाडले. ह्या पुस्तकाची दोबाजीक उक्तावणी केरळाच्या चंगनचेरीचो आर्चबिशप मानादिक जोसेफ पेरुमंतमाच्या हातांतल्यान केली. In a book release function at Old Darbar Hall, Governor of Goa PS Sridharan Pillai officially released Basic Structure and Republic book, which marks the 212th book. The function was held in the distinguished presence of Subhash Shirodkar, Minister for Water Resource Development, Sadanand Tanavde, Rajya Sabha MP, and Harilal Menon, Vice Chancellor, Goa University. So, as far as the book is concerned, 3 of my speeches are there. One is that I'm very happy to say that Keshavanda Bharati case was a safety valve for parliamentary democracy. Was a safety valve for parliamentary democracy. You see, now golden jubilee year. That Keshavanda Bharati was a sannyasi. Is no more. And in 1973, he filed that famous case, writ petition before the Supreme Court. And you see, Palkiwala argued 63 days together, full time in Supreme Court, and judgment has come. But nobody is taking, now our society is not taking much interest in these types of incidents. Anyway, that ashram invited me for a talk. I told them that I am confining to your ashram and conducting a speech there. I will study about it because my student, at that time I was a student. Indian democracy was saved by that judgment. And still, who is ruling the country? Whether parliament is supreme or so many questions are involved in this. So regarding that aspects, based on my Golden Jubilee speeches, one in Trivandrum, second time in Trivandrum, third in Cochin, and first was in Bangalore. मंगळारा दीस कारजाले आडवालपालकर आसऱ्याची इमारतीशी रस्त्याचो भाग कोसळून भितर गेलो आनी ताका लागून ते वाटेन येवपी वचपी लोकांक बरीच अडचण जाली. ट्रक चालीचेर आसतना अकस्मात रस्त्याचो भाग कोसळून भितर गेलो आनी ट्रकाचे फाटले दावे वाटेचे रथ तातूंत शिरकले. कांचावाले दामोदराच्या नव्या देवळाचे उक्तावणेचो 8 दिसांचो दोबाजो सोमारा दीस उमेदीन सोंपयलो. हो दोबाजो फेब्रुवारीचे 19 सुरू जालो. देवळाची उक्तावणी फेब्रुवारीचे 22 केली. ह्या दोबाज्याची हांगासरलो लोक खूब काळ सोंसणीकायेर वाट पडून आसलो. दामोदर देवाक मागणी करूंक आनी ताचो आशिर्वाद मागूंक हांगासर कंसावालेच्या तशेंच कंसावेलीचे शिमे बायली लेगीत भावार्थी सोमलोली. सगळ्यांच्या आदारांनी आमचे भव्य देवूळ उबें जाल्लें आसा आनी ह्या वर्सा आमचो 93वो हो वार्षिक उत्सव जाल्लो आसा आनी सगळ्यांनी हो व्हड उमेदीन मनयला आनी सगळे आमचे गांवचे लोक तशेंच गोंयभराचे लोक हाचो हांगसर पांयो लागलेलो आसा आनी जेणी कोणें आर्थीक मदत आमकां केल्या तांकां सगळ्यांक म्हाज्या वतीन आनी आमच्या कमिटीच्या वतीन गांवच्या वतीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांनी अशेंच ह्या गांवांत येवन पांयो लावचो आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो आनी आमचे जे फुडें कार्य चलपाचें आहा तें बरे भाशेन करून घेवचें. आमचे प्राण प्रतिश्ठाचो कार्यक्रम 20 तारीख ते 26 तारीख मेरेन आशिल्लो वार्षिक कार्यक्रम तितून आमी एड करून खरें म्हणल्यार 19 तारखेक जी मिरवणूक आशिल्ली ती आमच्या कार्यक्रमान आमी बसोवंक नाशिल्ली पूण तो धरलो जाल्यार आमचो 8 दिसांचो कार्यक्रम जाता आनी चडांत चड लोकांनी उपस्थिती लावन आमचे मदें हो कार्यक्रम आमकां यशस्वी करून दिल्ल्या बद्दल फॉर एग्जाम्पल हो जाग्याचें परीक्षण करून आमचे अभिजीत सादले हे आमचे आर्किटेक्ट जावन आसात. ताणें बरे तरेन हे जाग्याची परीक्षण करून तेणें जें आमकां आपलें ड्रॉइंग तयार करून दिवन आमी तेज्या ड्रॉइंगांतलो एक डॉट सुटपाक दिनासतना हें कार्य फुडें येल्लें आहा. खूब लोकांनी आमची वाखाणणी केल्ली आसा.
देवूळ बरें जाल्लें हे खातीर त्या खातीर आमी चडांत चड पयले उपकारी सर अभिजीत सादलेचे, कित्याक तेजे ड्रॉइंगाच्या आदाराच हें येदें व्हडलें जें मंदीर आसा तें उबें जाल्लें आसा. इल्लेशे ते दिसाचे फाटी फुडें जाल्ल्यान आमकां जेणे जेणे डोनर्सांनी आदार दिल्ले कडेन आसा तेंच्यांनी आमकां समजून घेवचें आनी जशें तुमी देवा कडेन सतत येता हेजे परस मोठे भावनेन येयत रावन तुमची माया दिवची, तुमचो मोग दिवचो आनी आमच्या मंदिराक अशेंच तुमी सतत दामबाब भक्तांनी येवन आमचे दामबाबाचें गोंयभर नांव फांकीवंत करचें. सोमारा दीस जाल्लेल्या 17 ऑल गोवा रिबेलो पांडाल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या क्वार्टर फायनल खेळान रोजरी बॉयज दावोली पोंगडान फातोर्डेच्या डॉमिनेटर 8 पोंगडाक हारयलो. ऑकेड मायना सेंट रिटा इगोजीच्या मैदानात जालो. In an intense showdown, both teams displayed aggressive football tactics, resulting in a 2-2 draw at full time. Dominator 8 Fatorda scored 2 goals courtesy of Norman in the 20th and 27th minutes of the first half, while Rosary Boys Davolin equalized in the second half through Presley Gomes and Mickey in the 40th and 43rd minutes, respectively. In the ensuing tiebreaker, Rosary Boys Davolin emerged victorious with superior shooting skills. Godwin Fernandez of Fatorda was awarded the Man of the Match, presented by Pascal Soares, a club member of Rebello Pandal. शेप का बार करून नाही पाचही झालो तो बॉल गेलो. Inacio for Herald TV. GFAच्या पहिल्या डिव्हिजनाच्या फुटबॉल खेळान डेपो स्पोर्ट्स क्लबाचेर 2-1 गोल मारून नुवें स्पोर्ट्स क्लब जैतिवंत जालो. हो खेळ सोमारा दीस बाळावणे मैदानात जालो. The intense showdown showcased remarkable soccer prowess from both teams, with each side displaying equal chances to score. Novem SC secured their win with goals from Aloyd Kolako and Amit Pundlik Knight, while Dempo SC juniors managed to find the net through Leo Gomez. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.